नमस्कार, हांव राजदीप नायक. नमस्कार सत्तरीकारांनो, साखळेकारांनो, भिजोलकारांनो आणि जे लोक रवींद्र भवनाच्या आशी कुशीक रावता, रवींद्र भवनात नाटकां पळोवपाक वयता तांकां म्हजो नमस्कार. फाटल्या ऑक्टोबर म्हयन्यान आमी गांव जाला जाणटो हे म्हादयचें नाटक सुचिता नार्वेकारान बरयल्लें आनी अमोक बुडकुलेन दिग्दर्शीत केल्लें आनी म्हजी मुखेल भुमिका आशिल्लें नाटक आमी सुरू केल्लें. गांवांत थोडे शो केल्या उपरांत सुरवातीचे शो आमी रवींद्र भवन सांखळे हांगासर केले आनी 2 काय 3 शो आमी हाऊसफुल केल्या उपरांत गोंयभर त्या नाटकाची येदी व्हडली चर्चा जाली की तियात्र ऑडियन्स आनी आमचो कॅथलीक ऑडियन्स आनी हिंदू ऑडियन्स हो एकी कडेन येवन पळोवपा सारकें नाटक म्हणून हाची गणना जाली. आनी त्याच खातीर तर कितल्याशाच फादरांनी पळयलें, कितल्याशाच पंडितांनी पळयलें आनी आतां आमकां ऑफर आयल्या ती लंडनाक नाटक सादर करपाची. हेच म्हादयचें. आतां हें नाटक लोकांक कित्याक आवडटा हें जर तुमकां पळोवपाक जाय जाल्यार आमी परत येता ते 26 तारखेक 26 जुलय बरोबर 8 वरांचेर रवींद्र भवन सांखळे हांगासर. आतां हें नाटक आवडटा कित्याक? कॉमेडी म्हणून, बरी स्क्रिप्ट म्हणून, बरें बसयलां म्हणून, एक्टींग बरी आसा म्हणून, काय म्हादय आमचें म्हणून. हें जर तुमकां पळोवपाक जाय जाल्यार हें नाटक पळयल्यार खंयच्या एका मनशाक विचारा, हें नाटक आमी गोंयकार म्हणून कित्याक पळोवचें. आनी तांणी जर बरो फीडबॅक दिला जाल्यार जरूर आमच्यो तिकेटी काडा. आमच्यो तिकेटी विनय पांगम सांखळे हाच्या दुकानाचेर उपलब्ध ऑलरेडी आसा. त्या शिवाय ऑनलायन आमच्यो तिकेटी उपलब्ध आसा आनी तुमकां सांखळेच्या रवींद्र भवनांत तुमकां त्या दिसा 5 उपरांत ह्यो तिकेटी मेळटल्यो. आतां हें नाटक तुमकां कित्याक पळोवपाक जाय हें आमी सांगचें ना, हें तुमी पळयात किंवा पळयल्ल्यांक विचारा. तुमी म्हादय पळयल्या न्ही ह्या पावसान कशी घसघश्यांनी व्हांवता ती. समजा म्हादय डायवर्ट केली जाल्यार कितें परिस्थिती जातली काय. दोळे धांपा आनी विचार करा. आमी आयज मेरेन केन्ना चिंतून नाशिल्ले, पूण जेन्ना हें नाटक यूथ पळयता, कितलेशे जाणटे पळयतात आनी ढळड्या दोळ्यांतल्यान दुकां काडटा आनी घट्ट वेंग मारता तेन्ना अशें दिसता की हें सुचिता नार्वेकारान बरयल्ल्या नाटकाचें फलीत जालें, लोकांच्या काळजान उजो पेटलो म्हणून. म्हणूनच तुमकां जर म्हादय जाणून घेवपाक जाय, खास करून 70च्या वाठारांतल्या लोकांनी जर हें पळोवना आसत जाल्यार मुजरत येया. घडी हो निमणो प्रयोग आसूं येता लंडन वयच्या पयलींचो. तुमकां आवडलें जाल्यार मागीर लंडन आयल्या उपरांत आमी करचो, पूण येता त्या 26 तारखेक आमचो हो प्रयोग आसतलो. चवथ्या आदींचो लंडन वचपा पयलींचो निमणो प्रयोग सांखळेच्या रवींद्र भवनांत बरोबर 8 वरांचेर 26 तारखेक. ताज्यो तिकेटी विनय पांगमाच्या शॉपार मेळटल्यो, ऑनलायन मेळटल्यो आनी तुमकां कावंटराचेर मेळटल्यो. तुमची वाट पळयता. जाका म्हादय आपली दिसता येवचें आनी म्हादयचो आनी ह्या नाटकाचो आस्वाद घेवचो. देव बरें करूं.